नमस्कार, वैफा सांगेम न्यूज चॅनलाचेर आयज आमी रियलिटी घेवन आयल्या. गोंयकारांक खबर आसतलें की सांग्यार गुलमोहराचें झाड पडलें आनी अनिता फेर्नांडीस आमची भयण आमचे मदल्यान ना जाली. चड दूख जालें तेज्या भुरग्यांक, तेज्या घोवाक, तेजे फॅमिलीक. आजून सुद्दां ती रडटा, आवयची याद काडटा. गरीबसाण आसाच, त्या भायर जे गुलमोहराचें झाड पडलें तें झाड प्रशासनाक लागून अनिता फेर्नांडीस मेलें. जें झाड 4 वर्सां पयलीं मारपाक जाय आसलें तें झाड न मारले कारणान झाड अनिताच्या गाडयेर पडलें आनी अनिता ऑन द स्पॉट मेलें. अनिता मेली नंतर हो प्रश्न आयलो की सरकारी मदत अनिताक मेळपाक जाय. ह्या टायमार प्रशासनान अनिताक मदत करपा खातीर जेन्ना मुखार येवपाक जाय आसलें, सांगलें गेलें की अनिताचो घरकार एब्रॉड आसा. पेपर वर्क खंय तरी जायना. त्या टायमार पेपर वर्क कमी पडलें. एकूच रिजन मेळ्ळें की अनिताचो घरकार एब्रॉड आसा कामा खातीर, त्या खातीर पेपर वर्क जायना. सरकारी मदत मेळटली जाल्यार पेपर वर्क क्लियर जाय, हें रिजन. आयज ह्याच प्रश्नाचेर बोट धरून आमी नेत्रावळी पंचायत क्षेत्रांतले विचुंद्रेचो गांव याद करून दिता. प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेची स्कीम सांग्या खातीर 9,73,00,000 पास जाले. 4 गांव 4 पंचायती आनी ह्या भितर विचुंद्र्याक जो बोवाळ पडलो तो बोवाळ तुमचे मदीं आसा. आनी ह्या खातीर ही ग्रामसभा बोगस जाली. ह्या ग्रामसभेक जी कमिटी काडली ती बोगस, सील मारला तो बोगस, सायन हांगा सेक्रेटरी जी आसा ती बोगस. हो सील कमिटी वयर जो सेक्रेटरी म्हूण तिळवे बरयला तोय म्हणटा की ही आपली सायन न्ही. ही ग्रामसभा आमी पयर मिनिट्स विचारले ग्रामसभेकच की वाचून दाखय. सरपंचच म्हणटा की ही ग्रामसभा जाल्ली ना. Request to read proceeding of Gram Sabha meeting held on 27/11/2023. उलय जाते इंग्लिश उलय आमकां कळटा. जी अमित नायकान जी पळय आमकां हे रिक्वेस्ट केला त्या दिसा आमचे पंचायतीची ग्रामसभा मिटींग जावुना. सरपंचच म्हणटा की ही ग्रामसभा जाल्ली ना. ह्या जाग्यार इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह दाखयला 8वो. नेत्रावळी पंचायतीक 7च पंच पूण 8वो बुंडा वरकान फटींगपणाचो हांग घातला. त्या भायर भाशी लक्ष्मणी सचीव ज्या मनशाक विचुंद्रेची शेतां भाटां डोंगर खंय तें खबर ना. अशे टायमार ही फटींगपणांनी जेन्ना ग्रामसभा काडली, सील मारल्यो, सायनी मारल्यो, पोलीस स्टेशनार कंप्लेनी आसा, पूण ह्या फटींगपणाच्या ग्रामसभेच्या आदारार पयशे बेनिफिशरांक दिले. पूण अनिता फेर्नांडीसाचे बद्दल डॉक्युमेंटेशनाक लागून सरकारी मदत तेज्या घोवाक आनी फॅमिलीक मेळिल्ली ना. पूण आयज जेन्ना फटींगपणाच्या आदारार ही ग्रामसभा जाल्या, पयशे हे आवंटन जाल्ले आसा बेनिफिशरी ते सुद्दां बुंडा वरकाचे जे कोण निजी आसा तांकां. हेजेर 5व्या नंबरार बुंडा वरकाची घरकान्न आसा सविता बुंडो वरक. घर नंबर फटींगपणाचो 136 मेस्तपण दाखयला. बुंडा वरक आसा जेका पयशे मेळना तेणेय खाल्या पयशे. त्या भायर रजनी गांवकर साजिणचे पंच, एड्रेस फटींगपणाचो दाखयलो वेरेम वेल्ल्या. मेस्तपण दाखोवन रजनीक पयशे दिले, रजनीच्या घरच्यांक पयशे दिले, विचुंद्रेच्या गव्हर्मेंट सर्वंटांक पयशे दिले, जे कोण कॅशर आसा तांकां पयशे दिले, जे मेस्त आसा तांकां पयशे दिल्ले ना. मेस्तपण दाखोवन बाकीच्यांक पयशे दिले. जेंकां पयसो मेळपाक जाय आसलो ते खंय तरी लँडलेस आनी एसेटलेस आसपाक जाय आसले, पूण जेंकां आसा सगळें तांकांच पयशे दिले. आनी कशे दिले? ह्या बोगस ग्रामसभेचेर. ही बोगस ग्रामसभा आनी ह्या ग्रामसभेच्या आदारान पयशांचें आवंटन जालें. पूण अनिता फेर्नांडीसाक जेन्ना पयशे दिवपाचे जाले जाल्यार डॉक्युमेंटेशन ना, पेपर तयार करपाक मेळना. ह्या खातीर बोट दाखयलें आनी सरकारी मदत अनिता फेर्नांडीसाच्या भुरग्यांक किंवा तेज्या घरकाराक मेळिल्ली ना. हें खंय तरी आजुनूय दुख्ख आसा. पूण आयज आमी ह्याच पेपराची बद्दल उलयतले. कंप्लेंट सांगे पोलीस स्टेशना भितर राखी नायकान दिल्या की हांगा फटींगपणां जाल्या, ही ग्रामसभा जाल्ली ना.
कितें जालें, इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावलां, सांग्या वयले PI आजून सुद्दां कंप्लेनंटाक आपयना. कित्याक आपयना हो प्रश्न आसा. कोण वाचयता? जी राखी नायकान आपल्याक धमकी दिली किंवा तोपता म्हणजे कागाळ सांग्या पोलीस स्टेशनाक दिल्ली आसा, एक बायल मनीस, आनी आजून सुद्दां कंप्लेनंटाक आपयल्लें ना इन्व्हेस्टिगेशनाक. कोण वाचयता बुंडा वरकाक? तू आता मागितलं का म्हाका रिप्लाय दी पंचायत तू तुझी हाजेर चलयना, एज पर पंचायत राज एक्ट चलयता आनी त्या तुका जायना हांवें तुका सांगला तुज्या जायना म्हाका रिटर्न दी. तुगे ती शाणपण आयकोपा हांव बसलें ना. तू म्हाका म्हजी ड्युटीज बंद करपाक रावूं नाका. हांवें रोखडी विचारला तुजी ड्युटी तूं कितें करता, ताका विचारला हांव म्हजी विचारता. केन्ना विचारलं तूं हांवें तें सांगतली हांव सांगता कितें विचारतलें. मागीर हांव म्हगे वायडा म्हजी कामां करता. तू कितली लोक काय काम केली हें केलें तुजेर उलयना, हांव म्हजी उलयता मला. तुका हाजे आन्सर कितले दिसले याद दवर. पहिला पेरपेरे तुका काय बी सांगल्या पेरपेरे याद दवर. खुर्चेचो घमंड दवर नाका. कितें आर्गात बसवलो तुगे कितें पळयतलो रावलो तुका कितें आर्गात बसवलो तुगे कितें पळयतलो रावलो तुका. कोण वाचयता बुंडा वरकाक? कोण फाटल्यान आसा हो प्रश्न आसा. आमी येवया BDO ऑफिसाचेर. ही जेन्ना ग्रामसभा फॉर्ज जाली, वयर एक सेक्रेटरी, हांगा सायन दुसरी, सील, हें सगळें BDO ऑफिसाक लागता. पूण BDO ऑफिसच खंय तरी ह्या अधिकाऱ्याक आपयता की वाट कशी काडप, कशें वाचोवप बुंडा वरकाक, कोण आसा फाटल्यान हो प्रश्न आसा. आमी जशें म्हणलें की हें डॉक्युमेंटेशन तयार जालें, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांतल्यान ही ग्रामसभा फटींगपणाची दाखोवन हे पेपर तयार जाले आनी ह्या पेपरा वयल्यान पयशेय मेळ्ळे. पूण आयज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा भितर जेन्ना विचारीत दबाव हाडलो वता. सुहास जयकर एक मिटींग घेता, त्या मिटींगेक एग्रीकल्चराचो अधिकारी बुंडा वरक सुहास जयकर जे उलयता ती चर्चा व्हॉट्सअपांनी लीक जाता. कितें सुहास जयकर हो खंयचो अधिकारी, ताका हें कित्याक पडलां? नेत्रावळी जे फॉर्जरी जाल्या त्या सुहास जयकर मध्यस्थी कित्याक करता होही प्रश्न आसा. सो आमी मागता आयज जें घडटा तें आमकां दिसता, पूण जें घडलें ताका सजा ना हें कित्याक? नेत्रावळी वाठाराक विचुंद्रेच्याच गांवाक आमी या, ज्या जाग्यार बुंडा वरक पंच म्हूण निवडून आयला. आपल्या गांवांतले रस्ते करता आसतना व्हांवले, पूण बुंडा वरक बिलां पास करता. गणपती विसर्जनाची शेड गांवचे लोक हॅप्पी ना, पूण बुंडा वरक तेजी बिलां आडोवन दवरना, बिलां पास जाता. नुण्या हांगा गटार बांदलें, नुण्या हांगा रस्तो बांदलो, व्हांवलो, गांवचे लोक उलयता, पूण बुंडा वरक बिलां पास करता. जी सांग्या भितर MRF शेड आयली ती 14 लाखांची आसा, पूण नेत्रावळीक ती 17 लाखांची जाली, आतां 24 लाखांची जाली. राखी नायकान ऑब्जेक्शन हाडलें की एन्युमसली आमचें रेजोल्युशन पास करनाका, खंय चर्चा करा. ह्या खातीर जें आमकां दिसता तें आयज खंय तरी आमकां म्हणपाक पडटा की कोणी तरी आसा की बुंडा वरकाक हो सपोर्ट दिता. कित्याक हे BDO ऑफिसाक दिसना की रस्ते व्हांवले? कमिशन जे बुंडा वरक काडपाक लागला, जे रस्ते व्हांवले नंतर खंय तरी इन्क्वायरी जावपाक जाय, कित्याक जायना? बुंडा वरक इतलो सेफ कित्याक आसा? 2,39,00,000 लाख आसा. बुंडा वरकांची मलाई खाल्या ती मलाई फटींगपणाची आसा. 50 लाख जे चंद्रेश्वर सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे UPक पावल्या, बुंडा वरकाचो ड्रायव्हर अशें एलिगेशन आसा. कित्याक इन्क्वायरी जायना? आयज जे बुंडा वरकाच्या घरकान्नीन सविता बुंडो वरकान विठोबा सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या नांवान पयशे आपल्या अकाउंटाक घेतल्या, ग्रुप केन्ना रजिस्टर तो दाखयला.
25/02/2004 2004 ग्रुप रजिस्ट्रेशन दाखयल्लो आसा. जेन्ना बुंडावराक लग्न सुद्धा जाल्लें ना, बुंडावराकाची घरकान देवऱ्याक सुद्धा आयिल्ली ना, ती वाड्याक आपल्या आवय बापागेर आसा. म्हाका दिसना 2004 सविता बुंडावराक 18 वर्सां जालां आसतलीं म्हणून, पूण बुंडावराकान 20 वर्सां पयलीं सविताच्या नांवान आपल्या घरकान्नीच्या नांवान ग्रुप तयार केलो आनी पयशे सविताच्या एकाउंटाक आयले. जो ग्रुप 25/2/2024 तयार केलो आनी 2 म्हयन्या उपरांत पयशे दिले. कित्याक बुंडावराकाक खबर आसा ही जी ग्रामसभा करून फॉर्ज कमिटी काडल्या, हे कमिटीक बुंडावराक बाशी लक्ष्मणी हांकां सगळी खबर आसा की पयशे केन्ना कोणाच्या एकाउंटाक घालपाक जाय, ग्रुपाक कितले पयशे दिवपाचे आसा. ही जी ग्रामसभा आसा ती ग्रामसभा जालीच ना, कमिटी बोगस काडली आनी बाशी लक्ष्मणी आनी बुंडावराक टोटल हांगा गेमी करता. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणलां की बुंडावराकाची जी खुर्ची सेफ आसा ती कोणाक लागून. कित्याक आयज बुंडावराक म्हणटा की आपूण इतले सगळे घोटाळे केल्या तरी आसतना बुंडावराक ताट माटेन भोंवता, तेका कसलीच लज ना, भंय ना. कित्याक फाटल्यान बॅकींग दिलां. तूं कितेंय कर, कमिशन मेळपाक जाय. जे 2,39,00,000 आसा ते कोणाक न सांगता ही बोगस कमिटी आमी केल्याच, कोणाक न सांगता, विचुंद्रीकाराक न कळटा, हे सादारण 1 कोटी तरी आमकां भितर उडोवपाक जाय. कित्याक आमी कमिटीच बोगस काडल्या. पूण उईफ सांगे वो न्यूज चॅनल तेका हे सगळे भानगड्यो कळ्यो आनी आमी जनतेच्या समोर हे प्रश्न हाडले. आयज विचुंद्रेचेच न्ही, वाड्या, सुलकर्णा, कोळमा आनी आमची विचुंद्र्याचो गांव आयज जागृत जाल्या. विचुंद्रेचे लोक बुंडावराकाक मारपाक गेले. कित्याक आमच्या गावचं पण चोर, सरपंच चोर, पैसे सगळे खाल्या. गावचे लोक काहीच दाखवली ना, विचुंद्रेचे लोक बुंडावराकाक मारपाक गेले. कित्याक गरिबांक हे 25,000 मेळपाक जाय आसले ते बुंडावराकान फटींगपणांनी आपल्या बायलेक दिले. तो मेस्त जालो, बायलेक मेस्त केली, रजनीक मेस्त केले, मारियो फेर्नांडीस भाजी विक्रेता केलो, गव्हर्मेंट सर्वंटाक मेस्तपण शिकयली, पयशे दिले. पूण जे गरीब आसा तांकां पयशे दिले ना. अशोकाक सांगले गेले की विचुंद्रेचे लोक कोणूच पयशे घेवपाक तयार ना. अशोकान फॉर्म भरले ना, पूण अशोकाक पयशे मेळे. रजनीच्या घरच्यांक पयशे मेळे, विचुंद्रीकारीक कित्याक ना. आयज आमी जेन्ना हे वाचलां जाल्यार आयज आमकां कळटा जे 25,000 आसा ते विडो जी बायल आसा जिका घोव ना तिका 25,000 मेळटा, भरप ना रिटर्न. जे एससी बांधव आसा तांकां पयशे मेळटा, जे कोण अपंग आसा तांकां पयशे मेळटा, जे कोण एकदम गरीब आसा तांकां पयशे मेळटा. पूण हे पयशे रिटर्न दिवप ना ही ते बरयल्ले आसा. पूण आयज बुंडावराक हेका वाचयल्लो वता, बुंडावराकाक सपोर्ट दिल्लो वता. कित्याक लागून 2,39,00,000 हे खंय तरी बुंडावराकाच्या आदारान लेफ्ट आनी रायटाक मेळपाक जाय. ह्या खातीर लेफ्ट रायट खुर्चेक आपले पावराचो खंय तरी आदार दिवन बुंडावराकाक सांगता तूं भिनाका, फक्त जाय ते पयशे कमिशनाचे. आनी ह्या भायर जी प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना आसा 2,39,00,000, 1 कोटी तरी जाय. कित्याक
आमी कमिटीच बोगस काडल्या. कोणाक खबर ना ह्या खातीर चोरी धरली आनी आयज खंय तरी बुंडा वरक आयज खुर्चे वयल्यान देंवपाक जाय पूण तें बावडें टार्गेट जालें. उगेचें भारती नायक. भारती नायकाक खंय हेंच सांगलें ना. भारती नायकाक सांगलें की उग्याक प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना पास जाल्ली ना पूण उग्याक नुस्त्याची फॅक्टरी आसा, उग्याक सॉफ्ट ड्रिंकाची फॅक्टरी आसा, उग्याक क्वॉरीज आसा खडयेच्यो, उग्याक मायने आसा, उग्याक बाकीचे ट्युरिजम आसा. खंय खंय लिगलिटी इल्लिगलिटी दिसता त्या जाग्यार पॉयंट आवट करप, कमिशन हाडप आनी कमिशन लेफ्ट रायटाक मेळपाक जाय. ह्या खातीर भारतीन खंय तरी नकार दिलो. आपणाच्यान हें जावचें ना म्हणून जें आसा आयज भारती नायक खुर्चे वयल्यान देंवयला आनी बुंडा वरक खुर्चेचेर सेफ आसा. सपोर्ट लेफ्ट रायटाचो. पूण भारती नायकाक जें कितें येनावळ हाडपाक जाय फॅक्ट्रीक बोट दाखोवन नुस्त्याचे, कोल्ड ड्रिंक्साचे, खडयेचे क्वॉरी आनी भारती म्हणटा तें आपल्याच्यान जावचें ना. हे पयशे मागपाक जावचें ना म्हण भारती समतेच खुर्चे वयल्यान देंवयलें. हें चलना आनी ह्या खातीर आमी मागता सांग्या वयले जनतेन दोळे उक्ती करपाक जाय की आयज जें चलना तें खंय तरी रॉंग आसा. जें दिसता तें वेगळें आसा आनी जें दाखयल्लें आसा तें वेगळें आसा. ह्या भितर पयशांची गडबड आसा आनी पयशांची गडबड कोण करता ही जेन्ना चोरी मुखार आयिल्ली आसा तेन्ना दाखयल्लें आसा की खंय तरी पेपरांनी एरर आयिल्लें आसा आनी एरर जेन्ना आयिल्लें आसा दाखयल्लें आसा की तूं चोरी कर, खुर्ची आमी सांबाळटा, प्रशासनाक आमी खंय तरी हँडल करता, तूं भिनाका. जाय ते फक्त पयशे. कसले पयशे? 2,39,00,000. त्या भायर आमच्या गांवांनी उदरगती खातीर आयिल्ले जीं कामां, रस्त्याचीं गटारां, MRF शेड, जाय तो पयसो आमी खुर्चेक धरता, जाय तें कमिशन. ह्या खातीर वी फर्स्ट सांगेम हो प्रश्न आयज जनतेक विचारता. कोण हे लेफ्ट रायट? खबर आसा कमेंट करा. कित्याक आयज हे लेफ्ट रायटान धुमाकोळ घातला. आयज जें सत्य आसा तें रॉंग दाखयल्लें वता आनी रॉंग तें खरें दाखयल्लें वता. एग्जाम्पलाक विचुंद्रेचो गांव, नेत्रावळीचो सरपंच जेणें नाटकां केलीं, चोरी धरली पूण तो सेफ. पूण ज्या बायल मनशेन चोरी करपाक नकार दिलो त्या भारती नायकाक खुर्चे वयल्यानूच देंवयलें. हें सद्याक आमकां आयज न्याय मेळटा. थँक्यू. वी फर्स्ट सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान आमी इतलेंच म्हणटा की आयज अनिता फेर्नांडीसाच्या फॅमिलीक सरकाराच्या माध्यमांतल्यान मदत मेळपाक जाय आसली. ती मदत डॉक्युमेंटेशन शॉर्ट आसा, कागदपत्रां जाल्लीं ना. ह्या खातीर अनिताच्या फॅमिलीक मदत मेळिल्ली ना. पूण आयज बुंडा वरकान आपल्या मित्रांक, आपल्या लेफ्ट रायटाक ह्या फटींगपणाचें डॉक्युमेंटेशन करून पयशांची मदत केल्या. आनी अशें करता आसतना बुंडा वरक सेफ एक्शन जायना. कित्याक लागून जायना तुमी चिंता भावनो. देव बरें करूं. नमस्कार.